कडून इतले सांगू सोदता की हांव आनी डॉक्टर स्वाती अंदोयकर आमची अपॉइंटमेंट गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ह्याच्या हातून योग सेल म्हणून आसा त्या हातून आमची नेमणूक जाली आणि प्रॅक्टीस करतना आमच्या क्लिनिकल एक्सपिरियन्सान आमकां अशें लक्षात आयलें की लोकांक जर आमी सांगलें की बरो रावपाक जाय आनी तो लायफस्टायल मॉडिफाय करपाक तर खूब लोक मातशे रिलक्टंट आसतात कित्याक ते म्हणटा आमकां हेची संवय ना तुमी सांगता बरोबर आसा पूण अमूक एक गोश्ट अमूक टायमार करता इतली संवय जाली की वी आर डुईंग इट रॉंग आनी योग एज्युकेशन जेन्ना आमी पळयलें की भुरगे प्रायमरी हातून योगा करतात तर आमच्या अशें लक्षात आयलें की जर भुरग्यांकूच आमी गायडन्स दिलो की एक आदर्श जीवनशैली कशी आशिल्ली कशें बरें उरचें हें जर ल्हानपणांतल्यान शिकयलें जाल्यार त्या भुरग्याच्या त्या मनाक ताजो खूब इम्पॅक्ट जाता. दुसरी गजाल म्हणजे टिचर्स ही टिचर सदां भुरग्या बरोबर आसल्या कारणान टिचरीन जें सांगलें तें खरें अशें भुरग्याच्या मनार तें दिसता तेजें इम्प्रिंट जाता ताका लागून टिचराच्या माध्यमांतल्यान जर हें पावलें जाल्यार बरें जातलें म्हणजे कन्सेप्ट आमी JDCचे चेअरमॅन हांच्या मुखार मांडलो आनी तांणी तो उचलून धरून आमकां बुक्स ड्राफ्टिंग करपाक लायले त्या दृश्टीन आमी दोगांनी मेळून ही बुक्स बरयली तेजे मागीर वेटिंग SCERT केलें आनी आमकां थोडे इनपुट्स मेळ्ळे की ही बुक्स ड्राफ्ट जाले सगळी मेडिकल नॉलेज पूण भुरग्याच्या मानसिकते प्रमाण ती आमी भितर एड केल्या अगदी भुरग्याच्या लेवलाचेर भितर हे केला की धडे आसा भितर थोडे त्या पोएम्स आसा एक्टिविटी आसा आनी थोडे नोट्स आसा ज्यो टिचर्सांक आसा आनी थोड्यो नोट्स पेरंट्सां खातीरूय आसा तेजें महत्व कितें तर प्रत्येक हातूंतल्यान कशें बरें रावचें आनी तेजे भुरग्यांनी तें कशें इम्प्लिमेंट करचें हेजेर भितर अगदी सिंपल लँग्वेजीन तें केलां आनी भुरग्यांनी ती आवडून करतली तुमी बूक जर पळयत जाल्यार हेजे आर्ट वर्क जो केला तो इतलो सिंपल आसा आनी इट इज जस्ट इतल्या भितर सिंबलायज आसा की जें डेफिनेशन ऑफ हेल्थ आसा WHO प्रमाण की फिजिकल मेंटल आनी सोशियल वेलबिंग ऑफ अ पर्सन ते सगळ्या मनान दवरून हे ड्राफ्टिंग केला आनी भितरलो कंटेंट आसा सो हेका लागून भुरगीं खरेंच बऱ्या तरेन ही आयडियल जीवनशैलीचो हे करून म्हाका दिसता रोगमुक्त जातली कित्याक सद्याक हायेस्ट चॅलेंज इज ऑफ नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स सो नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्साक सुद्दां खुबशे हेल्प जातले आनी भुरगीं बरी हेल्दी उरतली अशें सांगूंक सोदता आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल हांव गोवा सरकार आनी सगळ्या मान्यवरांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता आनी थँक्यू. माननीय मुख्यमंत्री आणि उपस्थित सगळे मान्यवर यांना नमस्कार आणि आजच्या या बुकाची खरी संकल्पना सगळे क्रेडिट जे आसा ती सगळी डॉक्टर आदित्य बर्वेन सगळे पुढाकार घेवन हे म्हाका बरोबर घेवन तेणी हे सगळे केल्ले आसा आणि सगळ्यांनी जो सपोर्ट केलो ह्या बुका खातीर की हे सगळ्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी पावपा खातीर आणि ल्हान भुरग्यांना तो खुबसो फायदो जातलो कित्याक ही जी आमी सद्याची जी जिवनशैली आसा ती जर ल्हान भुरग्यां पासून जर आमी तांकां शिकोवपाक सुरवात केली जाल्यार ती घराघरांत सोंपेपणान पावपाक शकता कित्याक ल्हान भुरग्यांचें मन हें एकदम कवळें आसता आनी तांकां ती रोखडेच बऱ्यो गोश्टी वायट गोश्टी तांचें मन रोखडेच एब्जॉर्ब करून घेता सो ही जी जिवनशैलीची पद्दत आमी जी सगळी सांगलेली आसा आयुर्वेदाक धरून आनी आमच्या दैनंदीन जिवनशैलीक धरून ती ल्हान भुरग्यां पासून जर सुरवात केली घराघरांत ती पावतली म्हणून हो एक बरो म्हणजे बरो उपक्रम आमी मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमच्या सरकारान गोंयच्या सरकारान जी SCERT JDC यांनी खुबसो उखलून धरिल्लो आसा सो तेंचे हांव खूब आभार मानता की तेणी ह्या बुकाक मान्यता दिली आनी आतां गव्हर्मेंट स्कुलां पासून ही सुरवात जाल्ली आसा सो फुडें फुडें करून हांव अशें मागता की सगळ्या शाळांनी सुद्दां हेजो ही बुकां पावपाक जाय गोंयच्या प्रत्येक शाळेन हे बूक पावचे अशी हांव CM सराक विनंती करता कारण आमी आमच्या पद्दतीन खुबशे इनपुट्स हितून दिल्ले आसात आनी बाकीच्या कडेन आमकां जे इनपुट्स मेळ्ळेले आसात त्या प्रमाणे आमी साद्या सोंप्या भाशेन आनी भुरग्यांक समजतले अशा भाशेन कविता बरोवन गोश्टी सांगून अशा रुपान आमी आहार म्हणा आपली डेली लायफस्टायल आसा किंवा जे आमचे कशें वागपाचें समाजान हें साद्या सोंप्या तरेन फर्स्ट सेकंड थर्ड आनी फोर्थ
ह्या स्टँडर्डाच्या भुरग्यां खातीर आमी ते विशय मांडलेले आसात. सो इतलें धन्यवाद. नमस्कार. आमच्या गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आणि एज्युकेशन डिपार्टमेंट हांच्या वतीन आज स्वास्थ्य चिंतन पहिली ते चौथी हाच्या खातीर 4 पुस्तकांचो संच आम्ही आज हांगासर अनावरण केले. या कार्यक्रमात JEDCचे चेअरमॅन श्री गोविंद पर्वतकर सर हांगासर आसात. त्याचबरोबर सेक्रेटरी डॉ. प्रसाद लोलयेकर. हे पुस्तक तेंच्यांनी बरयलें आमचे डॉ. आदित्य बर्वे, डॉ. स्वाती अणवेकर आणि डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डॉ. झेंगडे, बाकी सगळे स्टाफ हांगासर आसा. सगळ्यात पयली हांव अभिनंदन करता डॉ. आदित्य बर्वे आणि डॉ. स्वाती अणवेकर हांचे की तेंच्यांनी स्वास्थ्य चिंतन हे पुस्तक बरयलें आनी तेजें लोकार्पण जाता. आमी म्हणटा की प्रत्येकाक दिनचर्या आणि ऋतुचर्या हे खबर आसप गरजेचें आसा. दिनचर्या म्हणजे दिसभरांतलो उपक्रम, ऋतुचर्या म्हणजेच 4 ऋतूंतल्यान आमी कितें खावप, कशें रावप आनी कितें करप हें खबर आसप गरजेचें आसा. डॉ. आदित्य हांणी सांगल्या त्या प्रमाणे आमी जर जे व्हडल्यांक सांगपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तेंची संवय ही मोडना, संवय ही वचना. म्हणून वच संवय आनी हे बरे गूण हे धाकट्या भुरग्यांक जर लावपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तांकां ती संवय लागतली आनी सातत्यान त्याच पद्दतीन ते वागतले. म्हणून दिनचर्या कशी आसची, आपली सकाळी उठल्या पासून ते रातचो पर्यंत आपलो उपक्रम कितें आसचो आनी आपलें शरीर निरोगी दवरपा खातीर, मानसीक स्वास्थ्य दवरपा खातीर आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडपा खातीर कितें करपाक जाय हाचोच उपक्रम तांच्यांनी स्वास्थ्य चिंतन ह्या पुस्तकांतल्यान केला. हे पुस्तक पयल्यान पयली टिचरांनी शिकपाची गरज आसा आनी टिचरांनी हे भुरग्यांक शिकोवपाची गरज आसा. ते वाचून शिकच्या पेक्षा तांकां तें समजून सांगप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून तर तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे म्हणजे प्रायमरी टिचर्स हांच्यांनी तर पयली ते चवथी खातीर प्रायमरी टीचर इन गव्हर्मेंट हायस्कूल आनी इन गव्हर्मेंट एडेड हायस्कूल हातूंतूय बी ही पुस्तकां आत्ताच्या घडीत मराठी लँग्वेजींतल्यान आसा. इन फ्युचर इट विल बी इन कोंकणी आनी इंग्लीश लँग्वेज ह्या दोनूय लँग्वेजींतल्यान ही पुस्तकां तयार करतले. ही पुस्तकां आमच्या सगळ्या प्रायमरी एज्युकेशनाक बेजिकली टिचरांक पयलीं पावपाचो प्रयत्न आसतलो. टिचरांक पयलीं पुस्तक समजून घेवचें आनी इन फ्युचर जेन्ना ट्रेनींग जाता प्रायमरी टिचरांची तेन्नाय त्या ट्रेनिंगेक डॉ. आदित्य आनी डॉ. स्वाती दोगांय जाण ह्या पुस्तकाच्या ट्रेनिंगाचेर उलयतले. आमचे ADI सगळे हांगासर आसा. सगळ्यांच्या पर्यंत ही पुस्तकां पावची असो आमचो प्रयत्न आसा. त्या तिनूय पुस्तकांक अनावरण केलें. ज्या पुस्तकाक आयुष मंत्रालयानूय बी म्हणजे रिकग्नेशन दिलें. आयुष मंत्रालयान स्वता पळोवन सांगलें की बाय तुमी केल्लें पुस्तक हो स्तुत्य उपक्रम आसा आनी हो उपक्रम जो आसा सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावप गरजेचें आसा. त्या खातीर इन फ्युचर आयुष मंत्रालय बी हेजो इनिशिएटीव घेवन की ऑल लँग्वेजींनी करून बाकीच्या पर्यंत पावयतली. खरोखरूच एक बरो उपक्रम जेची गरज आशिल्ली. जे भुरग्यांक आज आमकां एकदां आमी म्हणटा की शिक्षणाच्या बरोबर आनी आरोग्याचे धडे दिवप गरजेचे आसता. ते आरोग्याचे धडे हातूंतल्यान तेच्यांनी क्लियर केलो कितें करपाक जाय. जस्ट पुस्तक धाडटालो तर त्या म्हणजे पयलींच्या पुस्तकांत सकाळी उठून तोंड घासून जीभ घासल्या पासून ते आमी पळयता की तेंच्यांनी चवथीच्या पुस्तकाच्या पर्यंत तांच्यांनी लास्ट म्हणजे संवाद कसो करप, आमी लोकां कडेन कम्युनिकेशन कशें करप. आज जर कम्युनिकेशन कशें करप हें जर शिकलें ना जाल्यार ताजो परिणाम आमकां गांवांत दिसून येता. सामान्य ज्ञाना बरोबर वेपार ज्ञान म्हत्वाचें, आरोग्य ज्ञान म्हत्वाचें. हे सगळें ह्या पुस्तकांतल्यान तेंच्यांनी कंप्लीट केलां. म्हणून तेंचे परत एकदां हांव अभिनंदन करता. दोगूय जाणां आयुर्वेदाची डॉक्टर्स आसात, आयुर्वेदाची वैद्य आसा. त्या खातीर खूब बऱ्या पद्दतीन ह्या पुस्तकांतल्यान तेंच्यांनी ब्रीफ हेल्थ आनी अवेरनेस हाजेर तेंच्यांनी जो फोकस केला त्या बद्दल दोगांयक खूब कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी ही पुस्तकां आमी सगळ्या आमच्या एरियांच्या पर्यंत पावयतले ही अपेक्षा व्यक्त करता आनी मागीर देव बरें. कोण एरियांनी पॉयंट तरी दी, कोण एक एरिया दाखव सगळ्यांनी
आहे